फड करून तोडीत गेलो। हे आसा आमचें घर पळयात, थंयच्यान जे स्टार्ट जातना हे जितले दिसता न्हय ते आमचें घर आसा पळयात। पावसान सामको काळोख केला, बरें उदक पास जातलें आतां। निवळ करपाक म्हणून वयर चडला, भियत भियत चडला। हांव फर्स्ट टायम चडला वयर, हांव केन्ना हे पळयात आमचे पोरूस। तेका धर गे मम्मा, भियाता आता ये ह्याचेर एक पाय दवर, ह्याचेर पत्रे ह्याच्या वयलून धर दवरते तो। अगं असं का? अगं इथूरसून हय पाय दवर, हे असं का? मग छोटू येता रे तुका फटफट करून वयशी। सो गायज आकाश नाही आता वयर वयता, पळोवया कितें करता ते पळोवया। जाल्यार फटफट करून तोडीत गेलो। वच पण आता वय आणि पावसाने हांगसर काळोख केला सामको, पावस बी गडगडटा। सो गायज फायनली भियत न्हय हांव वयर चडला आणि काका गेले टाकयेच्या स्लॅपार आसा सद्या। सो निवळ करपाक म्हणून वयर चडला, भियत चडला। हांव फर्स्ट टायम चडला वयर, हांव केन्ना चडोंक ना, म्हाका भंय दिसता वयर बीन नळ्यांचेर बीन चडपाक। सो आकाश ते हेल्प करता आणि प्लस म्हाका हे न्हय सगळे पत्र्या वयले निवळ करूंक जाय आणि सकयल उडोवंक जाय ती पळयात। आणि हांगसून पळयात कशें दिसता ते। आतां चडलात न्हय दाखयता तुमकां, मागीर केन्ना चड सांगयना। हे पळयात आमचे पोरूस आणि हे आसा आमचें घर पळयात, थंयच्यान जे स्टार्ट जातना हे जितले दिसता न्हय ते आमचें घर आसा पळयात। आकाश आणि हांव हांगसर उबें आसा। सो चला निवळ करूया, कारण गडगडो बीन स्टार्ट जालो आणि पावस केन्ना बी येवं शकता। सो ते जे आसा न्हय ते म्हाका निवळ करूंक जाय फटाफट। सो गायज आयज न्हय हांवें कितें तरी न्यू ट्राय केलें। आतां तुमी म्हणटली न्यू आनी कितें, जेचो म्हाका भंय दिसतालो ती गोश्ट आयज हांवें केली। ती म्हणजे म्हाका पत्र्यांचेर आनी नळ्यांचेर चडपाक न्हय खूब भंय दिसतालो, बट फायनली कशें बशें हांव पत्र्यांचेर चडलें आणि म्हाका इतलें बरें दिसलें, म्हणजे म्हाज्या मनांतलो जो भंय आसलो न्हय तो हांवें काडून उडयलो आणि फायनली म्हाज्या मनाक जाय आसलें तशें हांवें पत्र्यांचें बरें निवळ केलें। आसा ना कितें तरी न्यू हांवें बरी गजाल ट्राय केली की ना। सो गायज फायनली ना हे सगळें निवळ केलें आमी, पळोवं शकता तुमी चकाचक केलें हांवें आनी आकाशाक। सो हांगसर न्हय जगलेता जगल्लेलो आणि बरें जालें पळयात, बरें उदक पास जातलें आतां, बरें दिसता न्हय निवळ केल्या उपरांत। हे पळयात आणि सकयल मात पळयात कशें आहा तें, हे पळयात सकयल बुरशें आसा आणि काका थंय हे करता, हे पळयात। सो किचनान डायनिंग टेबल रूमान बीन कापेत घालपाची आहा, बाकी कापेत घालून जाली। सो मागीर पावस पडटलो, कापेत घालून मागीर पावस पडो न्हू रे आकाश। आमी घरा वता न्ही परत, आणि आकाश घरा तुमकां सांगलें ना आकाश गेलो म्हणून परत येयलो। सो आतां हांव न्हय सकयल देंवतलें कारण म्हाजें काम जालें, तेका लागून ते पळयात बरें दिसता। हांगच्यान व्यू जो आसा न्हय सॉलिड सामको, व्यू म्हणटा तसो पावर आसा सामको। सो मनांतलो भंय तर हांवें काडूनच उडयल्लो हांगसर। तर आतां म्हटलें काकाक बी हेल्प करया, तर हांगसर आमी न्हय कापेत घालपाक स्टार्ट केली आणि लास्ट जो हांवें व्हिडिओ अपलोड केल्लो तेतून म्हाका कमेंट बी आसलो की तुमी नळ्यांचेर प्लास्टीक कित्याक घालता काय म्हणून। तर प्लास्टीक न्हय आमी बेश्टीत घालता म्हणजे सेफ्टीक लागून, एक्चुअली लिकेज कांय ना, घरान लीक बीन जायना उदक, बट आमी सेफ्टीक लागून न्हय घालता प्लास्टीक। कारण पावसान सपोज बाय चान्स खंय लीक बीन जालें जाल्यार घरार चडपी असो आमचो असो कोण ना न्हय, जेंट्स स्पेशली, तेका लागून हांव आनी मम्मी पयलींच अशी प्रिपेर रावता। कारण सपोज लिकेज जालें सुद्दां जाल्यार मागीर प्लास्टीक
प्लास्टीक आसता न्हय सेफ्टीक लागून तेका लागून आमी घालता, बाकी काय अशें हें ना की लीक बीन जाता अशें. सो कित्याक क्लियर करया म्हटलें काल कमेंट बी आसलो. सो बेश्टी घालता आमी प्लास्टीक. सो हांगसर आमी ना एका सायडीन म्हणजे प्लास्टीक घालून घेतलेली, आतां दुसऱ्या सायडीन हांगसर प्लास्टीक घालप चालू असली. स्पेशली डायनिंग टेबल रूम, किचन रूम आनी हे जे 2 रूम असले न्हय ते म्हटले क्लियर करया. सो ते हांगसर आमी घालप सद्या चालू असले दोनाय रुमाक. आनी बरें दिसता न्हय आपूण कितें तरी आपल्या घरांतलें काम करता तेंय बीन वयर चडोवन आनी आपल्याक जाय तशें हेल्प करपाक मेळटा. हें ना करपाक म्हाका भरपूर आवडटा. म्हाजे कडेन जाता न्हय तशें हांव हेल्प करता आनी म्हाका बरें दिसता आपल्या घरांतलें काम बीन अशें म्हणजे भरपूर करपाक म्हाका खूब आवडटा. सो आनी हांगसर न्हय हलको हलको पावस पडोंक बीन स्टार्ट जाल्लो आनी तेच बरोबर आकाश बी भरपूर हेल्प करतालो. आकाशाक लागून सुद्दां न्यू असलें कारण तेकाय बी नळ्याचेर चडपाक बीन तितलें कळना, बट तेणी फर्स्ट टायम ट्राय केलें. सो आकाश तुका ह्या विडियोन हांव तुका थँक्यू म्हणटा आनी बरें दिसलें तुवें बी कितें तरी शिकलें, तुकाय बीन कितें तरी न्यू अशें कळ्ळें कशें कितें नळ्यांचेर बीन चडपाक जाय. सो हांवें एक गजाल शिकली आनी तेणी बी एक गजाल शिकली हांगसर. सो कितलें बरें आसा न्हय. आनी तुमची तयारी कशी कितें चालू आसा हें कमेंट करून सांगात, तर कळ्ळें आसतलें आमी कित्याक प्लास्टीक बीन घालता ती. सो हांगसर तुमकां क्लियर जालें आसतलें. गायज फायनली ना आमी हांगसर बी प्लास्टीक घालता ही पळय ब्लॅक कलरची आनी हलको हलको न्हय पावस बी पडटा ना रे. सो बारीक बारीक न्हय पावस पडपाक स्टार्ट जालो आनी हांव असो पत्र्यांचेर सकयलसून ओडटा आनी ते वयरसून टायट करता. आनी तो मत्सून टायट करता. सो फटाफट घालून घेता आमी कारण पावस येत जाल्यार मागीर नळे फुटत रावतले न्हय आनी वयर चडोंक बीन त्रास जातले आनी प्लास्टीक आसा न्हय तेजेर मागीर निसरोंक जातले, स्लीप जावंक जातली तेका लागून. आनी मम्मी ती पळय थंय बसल्या हात करता हात दाखय मगे ती पळय थंय बसल्या आनी ती सकयलसून नळे हाडून दिता आनी आमी वयर चडयता न्हय रे. सो फटाफट घालून घेवंक जाय आनी टायम आय थिंक सो जाला कितें 4 बीन जाले आसतली, 4 जाले आसतली. 2000 years later. सो गायज फायनली आमचें सगळें काम जालें. सगळें आमचें मातशें इनकम्प्लीट आसा तें फाल्यां टचअप जातलो आनी आतां सद्या आमी हांगसर बसले. सो कापेत न्हय चडान चड कापेत घालून जाली आमची, बाकीचें जें उरलां न्हय फाल्यां टचअप करतली कारण काकाचो टायम बी जालो. आनी तेच बरोबर एका दिसान इतलें काम बीन करा म्हटल्यार जीव एकदम जॅम जाता न्हय रे आकाश. येस येस. तरी आकाशान बीन बरी हेल्प केली हां, थँक्यू तुका. फाल्याच्यान स्कूल आनी फाल्यांच्यान तेजें स्कूल फाल्यां नासतलो तो हेल्प करूं सांजचो येता. सांजचो येता. सो गायज चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करया कारण नाल्यार एडिटींग करतना मागीर व्हडलो जाता एकदां ब्लॉग. सो चला आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करया आनी आयचो ब्लॉग आवडलो असो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरू नाका. परत एकदां मेळ्या एका नवीन व्हिडियोन. त्या म्हणसर देव बरें करूं तुमचें. बाय बाय. सो गायज आयचो अपडेट असो आसा नेक्स्ट डे. तर तुमी हांगसर पळोवंक शकता सगळी कापेत घालून जाली आमची आनी आतां न्हय सांजच्या टायमार शूट करता. सो दोनूय सायडीनसून ना ह्या सायडीनसून आनी ह्या सायडीनसून दोनूय सायडीनसून कापेत आयज क्लियर जाली. म्हणजे काल थंय घातलेली आयज हांगसर घातली काकान. आनी पळोवंक शकता तुमी आमी कापेत न्हय कित्याक घालतना बेश्टी घालता एक्चुली भितरच्यान न्हय लिकेज नासता बट सेफ्टीक लागून बाय चान्स सपोज खंयूय लीक जालें जाल्यार वयर चडपाक प्रॉब्लम न्हय तेका लागून बेश्टी घालता आमी सेफ्टीक लागून ही पळयात. सो आयचो अपडेट दिवया म्हटलें तुमकां. तर पळोवंक शकता आनी हे बीन पळोवंक शकता काय बरो व्यू आसा आनी पावसान सामको काळोख केला. सो हे पळयात.